चंदूल चकोरी मक्का आ केन्ने पळोचिता वीडियो आ फुल डे पळोचे मक इष्टांची मयेला चकरून वाणु आ मक इष्ट जतता मगिरी चंदूल पट्टाबू मक इष्ट जता आ तकाची पळोचे केन्ने नमस्कारू मेगल नाम बस्ती निखिला शणै आव विजय कोड्यारदकून उलयतस आज हांव चंदू चकोरी सिरियला ಬಗ್ಗೆ दोन उत्तर म्हणटा हंतू चंदूले मुक्ताले सुकुमारीले चंदूल दुवेले आणि सांज चलटाले ऍक्टिंग भारी लाय जाता अज्जाले आणि नत्तेले मोगू प्रीती भारी लाय जल्ला आव आणि अम्मा बैसूनु या अनेक एपिसोड केन्नेत म्हणू पळयत बसताची हांव चंदूल बग युरोस चमकला हांव तिगले व्हडली फॅन थँक्यू ಅಮ್ಮ ಅಮ್ಮಿ ಬಾಯ್ಸಾಕ್ತಾಚಿ ಫೋನ್ ಇಲ್ದಂಗೆ ಜಾಗ್ರತ್ ಕರಿ ಮಾತ್ರ ನೀ ಕರೆಕ್ಟ್ टाइमಗೆ नकना तिरकरटी पुरा ಮತ್ತೆ घेऊन बैसू नका वय ग पुता एक वार राब गो ते चरडा घेऊन येईल अशिली ना बच का वय तसा प्लॅनच की वच्चे म्हणून दिसता जाल्यार सक्कू ह्या परिस्थितीत वच्चे समजाय म्हणून दिसता ते वय रे कशी करची म्हणून कळना जाल्यार ताणी आयलो 30 वर्षानंतर म्हणताना आम्ही एक वचका वयना बेजार करता रे एक गडी वचून येऊया रे मागीर म्हाका तशी दिसता एक गडी वचा तशी सकू आम्ही येतो गो अय्यो दुखतो देवा पाया दुखती ते तू वचको मुक्ता तू दुखती ते दुखता हा वच्चे ना पायाक हा वच्चे ना बसता ओढणार ते बच्च्याची ना हा बसतो गो मुक्ता तू बसतो येऊ करे नका तू बस दुखई गई तू बस चलते तो वही ते कॉल येईल जे तुले कसं ते सून येतस की परा हक्क फोन केला होता वही एअरपोर्ट कार पेटो का म्हणून यागो देवा हमगेल घर येले देव्या ओके मम्मा येंचगो देव्या हमगेल घर बचा OMG wow mama such a beautiful house yes come okay mama come yeah okay come, mama come sit पड़ा हमगेल घर हाउस nice house mama oh 1 minute mama stand huh stand mama huh MTAD yes how are you mama yes how are you mama
मामा मम्मा मामा शनिवार संते What Saturday, Mama? शनिवार संते मार्केट मार्केट Oh, okay. How are you, Mama? मामो शनिवार संते चमकला बचरडा मार्केट मार्केट हाँ जाए जाए I was so excited to meet you, Mama. मीट Yes, Mama. मीट Yes. ये जेव्हा याचे चैत्रानं चेतनान कोणी मिठाविषयी गेले ती सांगा की म्हणून No, Mama. Meet, Mama. यो थोडे मीठ घालायला ऊन येल्ले त्याने सांगला पुरा No, Mama. Meet. Me, you meet. मम्माक जी पेरूची झड जला या विषयी चेतनानं चैत्रानं या मम्माने गेला सांगला दिसता कर येऊची करकडे करत पळाजी एक मीठ ते आवडतं कोण कर पुरा आकडे दिसता मर्याद गेली पुरा Okay, Mama. Let it be. New house, new Mama. First meet. Let's take a selfie, Mama. Mama, pow. पाव राब मम्माला हाडू सांगता No, Mama. Pout. Selfie, pout. हा डुकरा मुसुंडू Mama, pout. हा डुकरा मुसुंटू कळता मकೈ कोरुक Thank you, Mama. Nice selfie, Mama. I'll send it to Chetu. ओके ओनली जे तो Yes, Mama. Only Chetu. आणि कोणाक दाखवू नका मी मर्याद होतलाय No. Sarko. मामा के मामा Hi, Dada. Hi, how are you, my dear? I'm good, Dada. Oh, 1 minute, Dada. MTAD. What is that? MTAD? M. Maka. Tungel. Dada, blessings. ಆಶೀರ್ವಾದ. Ha. Ashirwad. D. Oh, Ramadev, is also short form. M. Maka. T. Tungel. A. Ashirwad. D. MTAD. ನಿಮಗೆ ಆಶೀರ್ವಾದ ಕೆದನೆ ಎಸ್ಬೋದು ಬರೇ ಜಾವ್. Okay, Dada. Come, Dada. Sit, Dada. Coming. It's so hot. ಸ್ವಲ್ಪ ಫ್ಯಾನ್ ಕಲ್ಕೋ. No, Mama. It's okay, Mama. It's okay. Thank you, Mama. How is Chetan, my dear? Chetan is fine, Dada. He was very busy, Dada. He could have come with you, no? Next time we'll come for sure, Dada. Okay. Mama, where is the restroom, Mama? रेस्ट रूम बस निघे उशे अंतुळ पुरास एसी फॅन बस No, restroom, Mama. गो रेस्ट गो No, restroom. रेस्ट रूम निघते बस डायरेक्ट असते रूम You go this way, ma. Okay, thank you, Dada. इथे रेस्ट मुली नणी चुकल इथे ರೆಸ್ಟ್ ರೂಮ್ ಒಳ್ಳೆ ನಾಡಿಗೋ ತೆಕ್ಕಡ್ಪುರ ರೆಸ್ಟ್ ರೂಮ್ ಮುಂಚೆ ಮಾನ ಕೈ ಇದೆ ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ಕಾಣಕ ಚಿತ್ತಿ ಗೆಲೆದ್ರ ಮಗಿತ್ತು ಗೊತ್ತು एकदम मम्मा म्हणता एकदम डुंकुली मुझे ಮಮ್ಮ ಅವಳ ತೆಕ್ಕಡ್ಚನ್ನಿ ಅಮ್ಮ ಅವಳು ತು ಕೇಕ್ ಕೈ ಹಳ್ಳಿಗೆ ಕರ್ इथं बैसा निघते मध्ये कानाकाच्या तुम्ही गेलो तो बैसा एक पड ನಿಂಗೋ ಚೇತನಾನ್ ಸಂಗ್ಲ ಇಕ್ ದಿವ್ಯಾಕ ಐಡಿಯಲ್ ಐಸ್ ಕ್ರೀಮ್ ಒಳ ಬಾರಿಕೆ ಗಾವ ಆಯ್ತು ತಿಟ್ಲಿ ಒಳಗನೆ ಐಡಿಯಲ್ ಐಸ್ ಕ್ರೀಮ್ ಕಾವನು ವಚ್ಚಿಕೆ ಕಡಿವೆ ಅವ್ರ ಅಪ್ಪ ವಚುನ್ ಗೇವನೆತ್ತ आणि तू तिकडे इंग्लिश नाकना ते लाट पुटपुरा उल्लोच वचू नका कळलं जायते जागे तुला समा करता तू इंग्लिश याना म्हणून जायते कर ये पण बच्चा आईस्क्रीम घेऊन या जीव कहेंगे राजा ही ना हम केक में गेलो Feeling so refreshed, Mama. दिव्या Come. Yes, Mama. फट Oh, wow, Mama. What is this, Mama?
अळवती What, Mama? Alvati? वाती नाही मरेदी आळवती Alvati. हा What is this, Mama? Can you please explain? पत्रडे पान व्हिडिओ व्हायरल Yes. हा. Viral video. अळवती पान अळवती कशी करची म्हण देवा सांगता राब यो करगी आता कशी सांगच्या बाई का बाकी इंग्लिश वरन या ना आय टेल पत्रडे पान गद्दे Yes, Mama. कट मीठ मिरसंग पुट मसाला ग्राइंड सासाम पटपट करबेऊ पण अळवती गम दिस अळवती Okay, Mama. सकूल आडवती एक्सप्लेनेशन पडून ती वयर कोम आवचनातले पुरो Wow, Mama, it looks so yummy. Yummy, Mama. आम्ही केलेलं आहे No, yummy. आम्ही Okay. It looks so delicious, Mama. Yummy, Mama. Let me just try it. खुश घटकांची पुष्ट करून खात पडत ये देवा तंतू गल्ली नाही वापस चमचे Wow, Mama. What is this, Mama? ये पट्टू ग पुता पट्टो Oh. पट्ट्या पान You prepare everything in one? हा एवढे पान पट्ट्या पान मुद्द्या पान अळवती पान तैतिला पान पातोळी पान दुध्या पान So many pan, Mama. OMG. ऑल पान सकू आईस्क्रीम घेऊन आई ऑफिस जातो बाई हा जायका जाता जय हो तर म्हणत सीते हाऊ इज द आलवती Nice, Dada. Yummy, Dada. Delicious. Mama, explain me how it is prepared. Short detailed explanation. Now संग पडत. It is an authentic GSB curry made from colocasia leaves. Oh, is it? Yeah. Okay. सकू ये सकू दिव्या तान्नी जाऊन गो कसं टाकत असते का कसं येते तान्नी कसं लिंगी गो दिव्या कॉफी और टी Black coffee, Mama. काफी कंड के हार्ड होगी Very bad. शार्प जात असते का हो करेंट ना दिसती ते इन्व्हर्टर घालता इनवर काम करे दिव्या I will freshen up and come. Okay, you carry on. सुकुमारी आईली वजे हे काम घेते कोण इलारी सपन पडता हा योग मुक्ता गेस्ट ಇದೆ ಗೋ ಸುಕುಮಾರಿ गेस्ट नाही गो मी गेल जाऊची सून आहे अमेरिका तर नाही इल्या कम Hello, Auntie. Hi. Mama, who is this, Mama? मामा क्लासमेट Your classmate? मामा क्लासमेट Oh, hello, Auntie. खुश रटसेंसी दीत पडू मोसम देऊ वक्ती I'm so glad to meet you, Auntie. Me too. You're so beautiful. Thank you, Auntie. वय यस दिव्या तू ड्रेस चेंज कर कपड़ा जमे बस यू गो बस गो No problem, Mama. No problem. ते बेडरूम में बस ड्रेस चेंज करी बस Okay. I'll take my bag and I'll go, Mama. I'll meet you later, Auntie. I'll just change and come. Okay? राहू मुक्ता हमें बशा हाँ जय गो सुकुमारी. मगिरी कसं ते इकडे येली हाँ वशी आईली गो. आणि अंगडी तो कोणी येणीची हांव तुगे घेऊन जाय म्हणून येईल गो आजी. बाय बाया दोघींनी घाबली ना बाय. बाप्पा या डोक्याने राखला
आजी ಕೊಟ್ಟರಿ ಅಳವತ್ತಿಲ್ಲ ಗೋ ಮುಕ್ತ ಹಾಂಡಿವ್ತಿ ಗೋ अयो नाक गो सुकुमारी आवत पोट भरून खाऊन आईले मात्र काय ना म्हणतस मक्का अयो अंत कितलस गो इतलंच म्हणून गोत ना गो जडस मेरे बामणान पहिले एनिवर्सरी कोण म्हणून दिलं मग का वैवे चंदस गो थँक्यू सकू वाडी गो हो मुक्ता अरे चंदू सुकुमारी चंदू अंगडी चೊಕ್ಕಲ ಒಳ್ಳೆಲ್ಲ ಗೋ ಬೇಗೋ ಮಕ್ಕ ವಿಚಾರ್ಲೆ ಬಡ ಸೂನ ನೇಗ್ಲ ನಮ್ಮ ಕಡೆ ಮತ್ತೆ ವಚ್ಚನಿ ಮಕ್ಕ असं वाटलं इथे बळे तिगे बमनान दाखवून हार केलं की चंदच नव्हे माका एक सुद्धा जॉब करीत जायत गो करूया दाखवना चित्ते तुका कुट्टाक गट्टी 25 पोना पट्ट करून दिव्या तुगे जीवाक सान पुरा दिसेश ना इथे कुंचीस पाहून कोण दितावे वय्यप्पा अयो खुशी जन मका बरोबर मुक्ता व्यंकटेश्वर पार्टी कशी असेल गो अयो त्या कसं सांगची रे चंदू भारी गमत 3 जण आयलीची रचना भावना सुरेखा शशिरेखा पुरा जन तुक निमगीता असेल रे मस्त मिस केलं तुका मी कसं डान्स कसं गेम्स रे चंदू चॅट्स चायनीज इटालियन के मस्त मिस केलं तुका तू एक येऊ का असेल रे चंदू भारी गमत वय गो म्हाका त्या दीस जाय न्हू तू कळला न्हू आमगे थंयचे नाही रे चंदू अनेक पटी आमगे ते कोरिया म्हणला आम्ही हांगे लागी हानी जायत म्हणला आम्ही पूर ओटू जन मस्त गमत करे वय गो हांव येते आणि हांव येत रे चंदू जायत गो खुशी जाली तुगे सुन्ने पडून हो पळयले तू वय वय उलयली वय. बारी खुशी जाले येता लायक आसचेली वय येत सुकुमारी जय जय बाय चंदू बाय नाही गो सकू तुका ह्या नमुने आशी कसं समजलं गो पळयले जाय कोणा गळ्या बंगार पळयले तुका जाय मारणी कसा वस्तू की तू गेली कसं मागीर तुम्ही इथे गेल्या वयार उरले कोण घेतो म्हणून येद्राक कसं नाही 25 पोना पट्ट करून कसं नाही गाव सोडून धावंडच गेला वय मागीर कसं लागलीशी म्हूण का ती गेली दूर वळली तुम्ही गेलाय नाका मक्का सकू ते दिवेल रूम एसी ऑन करून या गो तेका थंड नव्हती कांगा शाक तडसूचा जायना तवळी गल्ला हावे मग गोत नावे अयो कोपली कसको इतले सांग कशे के कोपचुया तू गोतच नु आता परिस्थिती पाट्ट करोचे जातोय तूच एक बंगार मुंगो तू कसला बंगार वे वे अशी सांगू नो मका मगे मगा सकू आता काय म्हणिना नाही बसको तुला पुत्ता काही दिव्य काही म्हणले गो कशी जल्दी सोयरीक कसं की एक कम्प्युटर काही बुक कर काही पडवू तू ये ते परमात्मा फेसबुक करवा वही काही कसं की बुक काही हा तरी जकरबर्गान केलेली सोयरीक नवा आता पुरा ताणे कोणची गो सोयरीक फक्त तागेले सोयरीक आता ताण लायक भैया इथे कोण इथे तो लायक जल्लो वे आमकां आमगे चेडूं सोदूचे काम वरले सोयरिकेचे न्हय जाल्यार कोण दवचे चिल्ली कयस म्हूण पळोवच्याक लायक जल्ले इथे तागेले नंबर आसले दिये इथे म्हाका म्हगेले फ्रेंड एकली पुष्पस तिगे दुवेक सोयरीक जायी म्हण तशिली ये देवा रामचंद्रा इथे कशी म्हणून सृष्टी केले बा देवा परमात्मा ही कशी म्हाका एक मेळ्ळी की कसं काय इथे तशी म्हणटा जी आणि कसं गो तो फेसबुक फाउंडर जकरबर्ग तू कंची लोक आस मरणी मंतर दायत पुरा अपडेट जाली ती तू एक केदान अपडेट जात की म्हाका कित गोतो हे पुरा Mama, Dada, see Mama, see what I got for you. Mama, this is the jewelry box for you. Chetan always says that you love jewelry. Yes. Dada, this is a watch for you. And this is for Ammu.
मातशें इथे असं हो ग दिया What was the need of all this? It's okay, Dada. We are family now, no, Dada. So, let's have lunch, no? Okay, Dada. Mama, the food was so yummy, Mama. I'm feeling so heavy, Mama. I'll take some rest, okay? I'll sleep and come, Mama. Okay. Okay. Rest. ही कसं ना बाबा पास मम्मा म्हणून आता झुमकला मात्र रेस्ट घे विचारू म्हाका हो कसं गेलं दिव्या कसं गेलं Mama, stomach pain, Mama. पोट्टा दुखत बाय Yes, Mama. I think it is gastric, Mama. स्टमक Yes, Mama. Stomach pain. राब जिऱ्या कशे घेऊन येतात Na. राब कसं नाही पुणे घेऊन येतात बघ कदर Na.